नमस्कार इश्टानो. थोडे दिसा पयलीं आमी एक व्हिडिओ काडलेलो हायकोर्टाचे जजमेंटाचेर. एक व्हिडिओ काडलेलो तो कसो गोवा फावंडेशनान हायकोर्टान वचोन कलंगूट कांदोळे आनी पर्रा बीन ती ODP आसा पळय तेजेर कशें ही सरकार मदानपणां करताले आनी आपलो धंदो चलयताले रियल इस्टेटाचो तो. आनी हायकोर्टान तेजेर स्टे हाडलेली आनी कलंगूट कांदोळे ODP आतां ना, अस्तित्वान ना. तुमी स्क्रॅप केल्लो तो स्क्रॅपूच उरतलो, तसो तो ODP आसा तो तुमकां वापरूंक मेळचो ना अशी जजमेंट, अशी ऑर्डर दिल्ली. आनी तो मॅटर आतां फुडें हियर जावपाचो आसा. तर त्या दरम्यान पूण मातशें एक पाश्यभुमीचेर तुमकां परत एकदां याद करून दिवपाक सोदता. तुमी व्हिडिओ पयलींचो पळयत जाल्यार आनीक बरें जातलें. पूण हो तोच विशय आहा जेन्ना पोरू विश्वजीत राणे खूब शेपडी बडयतालो. मायकल लोबोन फटिंगपणां केला, मायकल लोबोन करप्शन केला, व्हडलो तेणी रिव्यू कमिटी बसयली, रिपोर्ट करून घेतलो आनी ते रिपोर्टान कशें मायकल लोबोन ODP तो PDAचो चॅरमॅन, NGPDAचो चॅरमॅन जावन कशें आपल्याक जाय तशेंच शेत जमीन, मागीर नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप आनी ऑर्चर्ड, मागीर टॅनंटेड जागे बीन सेटलमेंट कमर्शियलान घातले आनी आपल्याक जाय तशें थंयसर तेणी फ्रॉड केले म्हणून रिपोर्ट काडलो, एसेंब्लीन टेबल केलो, भाशणां दिली, प्रेस बायट्स दिले, प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी सांगले मायकल लोबो आतां झेलीन वयतलो म्हणून. आनी निमाणे मायकल लोबो पावलो BJPन. ते म्हणून इक्वेलंट टू जेल फक्त वॉशिंग मशीन आहा, थंयसर तुमचे सगळे क्रायम्स धुवन वयतात. सो हो तो विशय. तेजे उपरांत ते मायकल लोबोन फ्रॉड केल्लो म्हणून तेणी ते कलंगूट कांदोळे पर्रा आनी ते 5 गांव ODP प्लॅनिंग एरियांतल्यानूच काडून उडयले. तेन्ना ताका खबर नासलेलें दिसता की प्लॅनिंग एरियांतल्यान काडून उडोवप म्हटल्यार ODP सुद्दां वयता म्हणून. पूण तेजे उपरांत तेणी कितें केलें, तेणी त्यो ODP सस्पेंड केल्यो आनी परत त्योच ODPs मातशें मॉडिफाय करून हाडल्यो. आतां तें मॉडिफिकेशन म्हटलें कितें, जर मायकल लोबोन आपलो जोर वापरून टॅनंटेड आनी शेत जमीन सेटलमेंटान घातलेली जाल्यार हेणीन आपलें वजन घालून तेच जागे काडले आनी कमर्शियलाक घातले. हो सगळो विशय हायकोर्टा समोर अनफोल्ड जालो, सारको एक्सपोज जालो. ब्रोकर मिनिस्टर TCP मिनिस्टर जो आसा पळय ब्रोकर, तो सारको एक्सपोज जालो. हायकोर्टान सांगलें कांय करप ना, ते ODPs तुवें हाडला ते तुका करपाक मेळचेले ना. जशें तुवें आतां तांकां प्लॅनिंग एरियांतल्यान भायर काडला, ते आतां रिजनल प्लॅनाचेरूच वयतले म्हणून. सो आतां हायकोर्टाची ऑर्डर बायपास करपाक, ओवररायड करपाक ह्या फटींग लोकांनी, आनी ह्या फावटी आतां फक्त TCP मिनिस्टर ना, बाकी सगळे ब्रोकर ऑनबोर्ड येयल्लेले आहा आनी एक ऑर्डिनन्स हाडला. 2 मार्चाक हेंच्यांनी TCP टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्टाक एक अमेंडमेंट प्रपोज केला, गॅजेट केला 2 मार्चाक. कितें, ह्या फावटी सेक्शन 19 अमेंडमेंट हाडला. सब सेक्शन 3 ते इन्सर्शन करतात खंय की जे कोर्टान जे स्टे केल्लेले आहा ODPs ते तांकां आतां ऑपरेशनलायज करपाक जाय म्हणून. आतां ODP हाडपाचो आनी परत ऑपरेशनलायज करपाचो कितें कारण हांकां, चल गरज आसा. पूण ऑर्डिनन्साच्या मार्फत, ऑर्डिनन्स म्हटलें कितें समजपाची पयली गरज आहा इश्टानो. जेन्ना हे TCP एक्ट बीन आसा पळय तितून जर चेंजीस अमेंडमेंट्स करतले जाल्यार ते बिला मार्फतूच जावपाक जाय, म्हटल्यार एसेंब्ली मार्फत जावपाक जाय. तेणी कशें ते 39A बीन हाडले तशें ते एसेंब्लीन डिबेट जावपाक जाय, जे डिस्कशन जावपाक जाय, तेजे उपरांतूच अमेंडमेंट करपाक मेळटा. पूण ताका आनी एक पळवाटूय आहा. जर अर्जन्सी आसा जाल्यार तांकां ऑर्डिनन्स पास करपाक मेळटा. म्हटल्यार ते कितें करतात, फक्त आलेबाव कोलेबाव ते कॅबिनेट मिटिंगेन बसतात आनी ऑर्डिनन्स एप्रूव करून घेता, तेजेर मागीर गव्हर्नराची सायन घेता आनी हे ऑर्डिनन्स चालीक लायता. म्हटल्यार अमेंडमेंट करता, जशें आतां तेणी सेक्शन 19 आतां अमेंडमेंट हाडला ते हे ODP ऑपरेशनलायज करपाक. ह्या ऑर्डिनन्साची लायफ पिरियड आसता, लायफ स्पॅन आसता 6 months. सो आतां इलेक्शन जायसर जो पार्टेक फंड जाय, हे आमचे जागे कन्वर्ट करून आतां BJP रेज करपाची आहा. हे 5 गांवाचे जागे आतां तांकां सेटलमेंटान कमर्शियलान जे घातलेले आहा पळय ते ब्रोकर TCP मिनिस्टरान, ते ताका आतां हो धंदो करून पार्टेक आनी स्वताक फंड रेज करपाक जाय दिसता. ताका लागून हे घाई गडबडीन हेंच्यांनी ऑर्डिनन्स हाडले अमेंडमेंटाचे. पूण इश्टानो आतां हे तुमकां विचार करपाक जाय, हे हेंचे धंदे चलोवंक दितल्यात काय ना ते. हे आले भाव कोले भाव सगळे ब्रोकर हे फक्त जागे विकला आनी आतां झोन चेंज करून दिवपाक पेटलेले आहा. इश्टानो हे ऑर्डिनन्स हांगासरूच स्टे जावपाक जाय.
कोर्टान वयतले स्टे करतले कोर्टान वचपाचो प्रश्न ह्या ऑर्डिनन्सान घातलेले आहा की कोर्टानूय वचोंक मेळचेलें ना म्हणून ह्या ऑर्डिनन्स कोर्टानूय चॅलेंज करूंक मेळचेलें ना किंवा झोनींग सर्टिफिकेट्स बीन इश्यू केला पळय त्यो कोर्टान चॅलेंज करूंक मेळचेलें ना म्हणून ऑर्डिनन्सान घातला. कसले फटींग हे लोक ब्रोकर जेन्ना ब्रोकर निवडून दिता तेन्ना अशेंच घडटलें. तुमचे जर कॉन्स्टिट्युन्सीचे जर MLA मिनिस्टर आहा न्हू आनी ह्या कॅबिनेट मिटिंगान कितें घडलें कितें डिस्कशन जालें आनी कसली अर्जन्सी आसलेले तो तांकां मातसो प्रश्न घाला इश्टान. हे चोरांक जर आमी अशेंच जर तेंचो धंदो चलोवंक दिले फाल्यां आमकां आनी तुमकांय विकपाक फाटीं फुडें चिंतचेलें ना इश्टान. हे सांगता गरिबाचे गोंयकारांची धाकटी घरां काय ना. हेंचे जे दिल्ली आनी आंध्राच्यान जे इन्वेस्टर येयल्लेले आहा पळय हेंचे फ्रेंड हे गोंय विकते घेवपाक होलसेलान आनी हे ब्रोकर जावन बसलेले आहा. ही अख्खी गोंय सरकार ब्रोकर जनता पार्टी गोंयचो धंदो करपाक बसलेली आहा. ह्या चोरांक ह्या ब्रोकरांक कशेंच सक्सेस करूंक दिवपाचें ना. इश्टानो आतां आनी एक प्रोटेस्टाचो टायम येयल्लो आहा. प्लॅनिंग करया परत उलो मारतले प्रोटेस्ट करया. विचार करा गोंय आमकां राखपाकूच जाय. विचार करा. देव बरें करूं.